काल कला अकादमीन जी घटना घडलेली आसा एका आमी मराठीन एक म्हण आसा सोनारांनी खाण टोचली म्हणटा पळय तशें जाल्लें आसा. शरद पोंक्षे सारक्या एक जाणकार कलाकारान जेन्ना कला अकादमीन तेंच्या नाटकाचो प्रयोग चालू आसलो आनी तांकां ज्यो अडचणी थंय दिसल्यो आनी जी कितें तेंची म्हणजे त्या प्रयोगाचो खोळंबो जो जालो त्या हितूंतल्यान जें मत व्यक्त केलें हें म्हाका दिसता जावप खूब गरजेचें आसलें. कारण हांगा कितें आसा की कला अकादमी चे जे कितें दुरुस्ती जावं बांदकाम केलां आनी तितून जे कितें घोटाळे केल्ले आसा तेच्या विरुद्ध जेन्ना जेन्ना म्हणून आमी आवाज उठोवपाचो प्रयत्न केला तेन्ना आमकां अशें सांगलें गेलां हे बेश्टेच बोवाळ घालता. खरें म्हणल्यार सगळें वेवस्थीत आसा. जरी कला अकादमीचे ओपन एअर ऑडिटोरियम कॉलेप्स जाल्लें आसा तरी सगळें वेवस्थीत आसा. एकंदरीत कॉम्प्लेक्साची जी वाट लागल्या ह्याच म्हयन्यान आतां कला अकादमीचे कार्यालय थंयसर पावल्लें आसा. तें बीन आमी जेन्ना फाटल्या टास्क फोर्स समितीच्या बैठकीन जेन्ना कांय प्रश्न उपस्थित केले त्या कार्यालयाच्या स्थलांतराच्या बाबतींत त्या नंतर आतां ह्या म्हयन्यान तें थंयसर जाल्लें आसा. तरी सुद्दां आमकां सदांच सांगलें वयता की कला अकादमी ऑल इज वेल. कारण एका मनशाचो इगो हो थंयसर कार्यरत आसा. आनी आमी सुरवातीच्यान कित्याक सांग आमकां कला अकादमी आशिल्ली त्या स्थितीन जावं जर आमी इतलो खर्च केला तेजेर इतले कोटी जर मोडल्या जाल्यार ती आणखी सुस्थितीन आसूं आनी सुस्थितीन दिसूंक जाय आशिल्ली जी दिसना. त्या खातीर कला राखण मंच सदां बोवाळ घालत आसा. पण आमकां पिश्यान काडपाचो जो यत्न जातालो न्हू तेका काल शरद पोंक्षेन आनी तेजी जी टीम आसा तेंच्यांनी तांकां पिशेट ठरयलें. ही एक बरी गजाल जाल्ली आसा. आमी सुरवातीच्यान टास्क फोर्स समिती जेन्ना स्थापन जाली पयलीं आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताक म्हणजे माननीय मुख्यमंत्र्यांक जेन्ना निवेदन दिल्लें तेन्नाय आमी कांय मागण्यो तेंचे कडेन केल्ल्यो. त्या मागण्यांक अनुसरून टास्क फोर्स समिती जाली. टास्क फोर्स समिती जाल्या उपरांत कला राखण मंडळान पयले बैठकीन आमकां जें कितें अपेक्षीत आसा ह्या सगळ्या आंदोलनाच्या पार्श्वभुमीचेर आनी जो कितें गोंधळ जाला कला अकादमीच्या बाबतींत त्या पार्श्वभुमीचेर तेन्ना आमी कला अकादमीचो जो अपॉयंटेड चेअरमॅन जो आसलो टास्क फोर्स समितीचो तेकाय आमी आमचें रिप्रेझेंटेशन दिल्लें. तेकाय आमी आमचें मत जें आसलें थंय मांडपाचो प्रयत्न केल्लो. जेचें उत्तर अजून आमकां पुराय अर्थान अशें मेळोना. पण आतां म्हणजे फाटल्या म्हयन्यानूच एक्सपर्ट्सांक हाडून तेजो अभ्यास केला. जे कितें त्रुटी आसा त्यो सारक्यो करून दिवपाच्यो अशें ठरलां अशें आमकां कळ्ळां मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान. पण मुख्यमंत्री जर मान्य करता की थंय कितें तरी त्रुटी आसा हेजो जर मागीर एके वटेन आमकां कित्याक सांगलें वयता ऑल इज वेल म्हणून. एका हट्टान थंयसर कला अकादमीची जी अगट राज्य नाट्य स्पर्धा घडोवन हाडली. आमी सांगताले की राज्य नाट्य स्पर्धा थिएटर सारकें जाल्या उपरांत करा. कारण थिएटर सारकें ना ना सगळें सारकें आसा. कोण सांगता? फक्त ज्ञानेश मोगे आनी देविदास जांभूळकर बोवाळ घालता म्हणून एका मनशान कला अकादमीच्या एका अधिकाऱ्यान म्हाजेर कमेंट केलो. तेन्ना हांवें सांगलें भाड्याच्यो सगळ्यो वस्तू हाडून तुमी आतां ही स्पर्धा घडयली पण कितलो तेंप हे भाड्याच्या हेजेर चलतलें काय म्हणून तेजो काल प्रत्यय येयल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हें योग्य उत्तर आनी योग्य मनशान थंयसर येवन कला अकादमीच्या ह्या अधिकाऱ्यांक दिल्लें आसा. आमच्यो ज्यो कांय मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो मागण्यो म्हणजे स्टेटस ऑफ कला अकादमी स्ट्रक्चर बिफोर रिपेयर्स इन्क्लुडिंग द रिपोर्ट ऑफ एंड ऑथोरायझेशन. मागीर डॉक्युमेंटेशन ऑफ मेंटेनन्स कॅरीड आउट इन 5 years प्रायर टू रिपेयर्स including fees and decisions taken. Identification and report of panel or individual responsible for identifying repair work. हे आमकां तेंच्यांनी दिवचें अशें म्हणून मागलेलें. डिटेल्स ऑफ एनी टेक्निकल कमिटी स्क्रुटिनायझींग द रिनोवेशन रिपोर्ट. तेंच्यांनी स्क्रुटिनायज करून तो रिनोवेशन करपा जाय हें केन्ना मान्य जालें हेजें आमी मागणें केल्लें. आणि मिनिट्स ऑफ कला अकादमी एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मिटींग वेअर रिपेअर डिसिजन्स वर मेड तेजे आमी मिनिट्स मागलेले. हे आमकां अजून मेळूंक ना. चॅनल्स अँड डॉक्युमेंट्स यूज टू कन्वे द डिसिजन टू द गव्हर्मेंट म्हणजे गव्हर्मेंटाक हे डिसिजन कला अकादमी दुरुस्त करपाक जाय हे केन्ना कळयले गेले आनी कशें कळयले गेले
हें आमी मागलां. डिटेल्स ऑफ एस्टिमेटेड बजेट फॉर रिपेर्स अँड इट्स प्रिपेरेशन, म्हणजे जो तेजे डिटेल्स आसा, तेजो जो एस्टिमेट केलो, तेजे जे बजेट केलें तेजे डिटेल्स आमकां दिया म्हणून सांगलें, तेंय मागलेलें आसा. एविडन्स ऑफ टेंडर प्रोसेसीस अँड कॉन्ट्रॅक्ट्स अवॉर्डेड फॉर द वर्क, म्हणजे जे कॉन्ट्रॅक्ट दिले गेले तेजे एविडन्सीस कितें आसा आनी ते खंयचे बेजीसचेर दिले तेंय हांव मागलां. लिस्ट ऑफ द कंपनीज दॅट सबमिटेड द कोटेशन्स फॉर रिपेर्स, म्हणजे खंयचे खंयचे कंपनीन तुमकां रिपेर्स करपा खातीर कोटेशन्स दिल्ली. द कंपनी अवॉर्डेड द रिपेर वर्क अँड द बेजीस फॉर सिलेक्शन, म्हणजे खंयचे कंपनीक तुमी निवडली आनी खंयच्या बेजीसचेर निवडली तेजेय आमी स्पश्टीकरण मागलेलें आसा. क्लॅरिफिकेशन ऑन हू इश्यूड द वर्क ऑर्डर, PWD ऑर अनदर एजन्सी, हेंय आमी मागलेलें आसा. म्हणजे ते दुरुस्त करपाची जी ऑर्डर आसा ही कोणी दिली, PWDन दिली काय खंयच्या वेगळ्या एजन्सीन दिली. रिपोर्ट्स फ्रॉम एक्सपर्ट्स इन कल्चरल आर्किटेक्चर प्रायर टू रिपेर्स, म्हणजे रिपेर करच्या पयलीं एक्सपर्ट्सां कडल्यान तुमी रिपोर्ट घेतलेले काय कितें तेय आमकां दिवचे म्हणून सांगलें. आनी नेम्स अँड क्वॉलिफिकेशन्स ऑफ द पर्सनल सुपरवायझींग द रिपेर्स, म्हणजे थंय कोणी सुपरवायज केलें तें आनी तेंचें क्वॉलिफिकेशन कितें आसलें तेंय आमी मागलेलें आसा. इंट्रोडक्शन ऑफ एनी न्यू सिस्टम ड्युरींग द रिपेर्स इन्क्लुडींग एडवायजरी डिटेल्स, म्हणजे जर थंय कितें नवीन तुमी सिस्टमी इम्प्लिमेंट केल्यो वापरल्यो आनी त्यो खंयच्या बेजीसचेर वापरल्यो, कोणी एडवायज केले तेजे आमकां डिटेल्स दिया म्हणून सांगलां. आनी स्टेटस ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर फॉर द ओपन एअर ऑडिटोरियम आफ्टर द स्लॅब कॉलेप्स, जे स्लॅब कॉलेप्स जाला इतली सगळी दुरुस्ती जवळ जवळ 70 कोटी ऑफिशियली आमकां सांगता, त्यो मोडून जर एक स्लॅब कोसळटा जाल्यार तेच्या बद्दलचे आमकां डिटेल्स आमी मागला. तेजो स्टेटस त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कितें बाबा तुमी हें केलां, म्हणजे कितें पनिशमेंट जाला जावं तेजे कडल्यान करून घेवपा खातीर कितें तुमी प्रयत्न केला तें मागलां. आनी डिटेल्स ऑफ हू अवॉर्डेड द टेंडर फॉर रिपेर्स, कोणी त्या रिपेर्साचे परत टेंडर दिल्ले आसा. इतले सगळे प्रश्न आमी उपस्थित केल्ले आसा. ह्या प्रश्नाची उतरां अजून आमकां टास्क फोर्साचे चेअरमॅन आसा तेजे कडेन हें आमी कला राखण मांड म्हणून हांवें आनी फ्रांसिसान आमी दोगूय रिप्रेझेंटेटीव आसा टास्क फोर्साचे, हें थंयसर मांडलेलें. अजून आमकां उतरां गावूंक ना. आतां गेल्या म्हयन्यानूच एक्सपर्ट्सांक हाडून थंयसर इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. तेंच्यांनी जे रिपोर्ट सबमीट केल्ले आसा ते रिपोर्ट अजून आमच्या मुखार येवंक ना. ते रिपोर्ट जेन्ना येतले आनी त्या रिपोर्टाचेर जेन्ना चर्चा जातली तेन्ना बऱ्योचश्यो गोश्टी उगड्यो जातल्यो. म्हणजे खरेंच कला अकादेमी ऑल इज वेल आसा जाल्यार बरीच गजाल आशिल्ली, पण तशें ना. जे कलाकार जाणकार कलाकार थंयसर बोवाळ घालताले, रडटाले येवन कला अकादेमीन, तेंची तमा न बाळगता सगळें बरें आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. हे बेश्टेच बॉम्ब मारता म्हणून जे कितें चुकीचो हें स्प्रेड करपाचो प्रयत्न जाल्लो ताका कालचो जो इन्सिडंट जाला हें उत्तर आसा. आनी आतां तरी हांव माननीय मुख्यमंत्र्यांक विनंती करता की ताणें सादूर जावचें आनी चड इगो प्रॉब्लेमान गुरफटत वचचें न्ही. आनी जाता तितले बेगीन, तो एक कलाकार आसा, ताका खबर आसपाक जाय. सो तो एक कलाकार आसा, जाता तितले बेगीन आमची कला अकादमी आमकां आसलेली त्या स्थितीन ताणें सुस्थितीन ताणें ती करून दिवची अशें हांव मागणें करतां गोंयचो प्रमुख म्हणून तेंचे कडेन.